Matthew chapter 11 verse 28. येया म्हजे सरशी सोमेस तुमी कश्टांतल्यानो आनी वजन वयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. Isaiah chapter 41 verse 10. भिये नाका कित्याक हांव तुजे सवंय आसा, घाबर नाका कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका गटाय दितां, हांव तुका मजत दितां, म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान हांव तुका सांबाळटा. Luke chapter 18 verse 9 to 14. फारिजेवाची आनी सुंगागाराची ओपार. आपूण नितीवंत म्हूण चिंतून आपणाचेर पातयेवन आसलेल्या आनी हेरांची बेपारवा करतल्या थोड्यांक दिसून ओपार सांगली. एक फावटी दोग जण मागणें करून म्हूण वयर देवळाक गेले. तांचे मदलो एकलो फारिजेव आनी एकलो सुंकागार. फारिजेव नीट उबे रावन आपल्या इतला कशें मागणें करी लागलो, देवा, हांव हेरा मनशा बरी लुटकार, अन्यायगार, प्रद्वारी न्ही, देखून हांव तुका अर्गां दितां. हप्त्यान 2 फावटी हांव उपास करता आनी सगळ्या म्हज्या आदायांतलो दांत एक वांटो फारीक करता. पूण तूं सुकागार पयस रावन आपली दिश्ट थंय सर्गाक उबारूंक धैर्य घेनासतना फकत आपले हर्दे बडोवन म्हणालो, देवा, म्हज्या पातक्याची काकूत कर. हांव तुमकां सांगता, हो मनीस देवाक मानवलो जावन आपल्या घरा फाटी गेलो, पूण तो आनी एकलो ताका मानवलो ना. कित्याक आपणाक कसो वर्तो करता ताका देव खालतो करतलो आनी आपणाक कसो खालतो करता ताका देव वर्तो करतलो. Psalm chapter 2 verse 8. म्हजे लागीं माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजें दायज करून दितां, पृथ्वी शेकान शेक तुज्या अधीन करता. Lamentation chapter 3 verse 57. हांवें तुका उलो मारलो तेन्ना तूं म्हजे लागीं आयलो, तुवें म्हळें भिये नाका. Psalm chapter 91 verse 14. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो, म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. Psalm chapter 100 verse 5. कित्याक सरस्पोर बरो ससनाक तकता तसो मोग, संततीच्या संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण. Psalm chapter 119 verse 68. तूं बरो आनी बरें तें तूं करताय, तुजे कायदे म्हाका शिकय. Psalm chapter 102 verse 1. सरस्परा म्हजें मागणें आयक, म्हजी बोब तुजे सरशीन पावो. Psalm chapter 130 verse 1 and 2. गुंडा येता सरस्परा हांव तुका उलो मारता, सोमया आयक म्हजो ताळो, म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान शीत दी. Psalm chapter 46 verse 1. देव आमचो आसरो आनी आमचे बोळ, कश्टा आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार.